खास खबर पुर्तुगालाकसून 14 वर्सांचो जोरल फर्नांडीस गोंयकार जो आपली फॅमिली सांगाता UK लंडन हांगा रावता हाका हालींच इंटरनॅशनल फुटबॉल अकादमी दी पुर्तुगाल हांगा फुटबॉल खेळपाक एक संधी मेळ्ळ्या। हो जावन आसा एक आमचो गोंयकार तरणाटो 14 वर्सांचो जोरल फर्नांडीस जो फुडाराक स्वप्न एक फामाद फुटबॉल प्लेयर जावंक। I'm here to become a great football player. I want to learn new things, improve myself physically and mentally. My idol is Ronaldo and I want to be a professional football player when I grow up. That's my goal. हांवें त्या भुरग्याक पळयल्या उपरांत ताचे थोडे व्हिडिओ अपलोड करून एल्विसाक धाडले आनी एल्विसान दुसऱ्या दिसा म्हाका ताबडतोब फोन करून सांगले आमचे सिलेक्शन कमिटीन ह्या भुरग्याक सिलेक्ट केला म्हणून आनी आपल्या ताच्या आवय बापायच्या लागीं उलोवपाक जाय म्हणून। सगळे ताकाटीक जाल्या उपरांत आतां हो भुरगो बाब जोरियल फर्नांडीस 15 वर्सांचो इंटरनॅशनल फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्चुगल जी टायअप आसा असोसिएशन अकादमीक कोइंब्रा लागीं सो ताचो पयलो दीस जावन आसा हे अकॅडमीक 16 जुलय। हांव मागता दुनिया देवा लागीं ताचेर आपलो आशिर्वाद घालचो ह्या भुरग्याचेर आनी बाब जोरियल एक बरो फुटबॉल प्लेयर जाल्यार पुरो म्हूण मागता। तशेंच हांव ज्यो गोंयकार फॅमिली आमच्या लंडन UK शारांत रावतात तांकां एक संदी दिवंक सोदता। जरी तर तुमचे भुरगे फुटबॉल खेळून वयर तांकां तुमी एक बरो फुटबॉल प्लेयर करूंक सोदता जाल्यार तुमी असल्यो हे अकॅडमी जावं कोचिंग सेंटर आसा थिंगा घालात तांकां आनी दियात तांकां एक चान्स एक बरोंतलो बरो तांचें एम्बिशन पुरें करपाक एक फुटबॉलर जावपाक। तशेंच हांव खालदाचे खोलायकतान बाब एल्विस गोयसाक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें आपलो वेळ पिड्यार करून ह्या भुरग्याक ताच्या अकॅडमीक एडमिशन दिलें देखून। आमची एक कोलॅबोरेशन आहा अकादेमिका कडेन पुर्तुगालाक आनी हे फाटी आमी सदां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता एक गोंयच्या प्लेयराक। हे फाटी जोरेल फर्नांडीसाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या येवपाक हिंगा आनी एक बींग नाव आमच्या प्रोग्रामान रावपाक। तर भुरगे कोण सोदता हे ऑपॉर्च्युनिटी पळोवपाक एक प्रोफेशनल फुटबॉल एनवायरमेंट अकॅडमीन रावंक सोदता जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं येता। आमचे वेबसायट हा www.ifapt.com। तर देव बरें करूंक म्हणटा जोरेल आनी तेजे फॅमिलीक तेणी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून आनी तो आमच्या मदें आसा हिंगा फुटबॉल शिकोवंक आमच्या अकॅडमीन कोइंब्रा अकादेमिका दे कोइंब्रा इन पुर्तुगाल। सो म्हाजो चेडो इंटरनॅशनल फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्चुगल हातून सिलेक्ट जाला आनी खेरीत पण ताका एक संदी मेवल्या ह्या फुटबॉल अकॅडमीन शेवपाक जे एक व्हडलें बाग जाय तुका। आनी दुसरें म्हणल्यार खेरीत भाशेन हातून ते बाग मेवपाक जायते जाणां वावर केलात। पयलीं तर देव बरें करूं म्हणटा आमचो फुटबॉल इंटरनॅशनल लेजंड बाब लॉरेन्स गोम्स हाणें आमकां आपलो आदार दिला फुटबॉल अकॅडमीन आमकां हें करपाक। तसोच देव बरें करूं म्हणटा बाब एल्विस गोयस आकाय जो प्रेसिडेंट आसा फुटबॉल अकॅडमी ऑफ पोर्तुगालाचो ताणें आपलो खूब आमकां आदार दिला हे फुटबॉल मैदानार ताका एक चान्स दिवपाक। आनी खेरीत भाशेन म्हज्या चेड्याक हांव एक बरो फुडार आवडयता आनी तसोच खूब गोंयकारांक हे अकॅडमीन एक संदी घेवपाक तुमी ट्राय करची आनी पुण्य ते सगळे देवाच्या हातीन आमी हें करून घालता। भुरगेपणांत जोरेलाक फुटबॉलाचो चड मोग आसलो। आतां ताका पुर्तुगाल अकॅडमी सिलेक्ट जाला। म्हज्या चेड्याक बरो फुडार आवडटा आनी क्रिस्टियानो रोनाल्डो जावन आसा ताजो आयडल। शाबासकी तुमकां जोरलाच्या आवयक आनी बापूयक तुमी ह्या जोरल फर्नांडीस हाका ताच्या स्वप्न पुरें करपाक एक संदी दिवली म्हूण। तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो सुसेगाद दनपार। मेळुया दुसऱ्या सोमारात ते मेरेन मोग आसून दी।